नमस्कार, येवकार तुमकां हब एनकावंटर कार्यावळीन वास्को मतदारसंघाचे विशीं उलयता आसतना एक चेहरो प्रामुख्यान तोंड आमच्या सगळ्या मुखार येता तो म्हणजे दाजी साळकर. भाजपाचे कार्यकर्ते जाणी 2017 इंडिपेंडंट निवडणूक लडयली जेन्ना तांकां भाजपान टिकेट दिवना. थोड्याच्याच मतांनी ते ही निवडणूक हरले, तरी पूण ताजे उपरांत तांणी भाजपाची फाट सोडूना, भाजपानूच ते रावले. सध्या दाजी साळकर हे ब्रँड जाल्ले आसा. येता त्या निवडणुकी खातीर ते भाजपाचेर रावतले, परत इंडिपेंडंट वतले काय बाकीच्या पक्षांनी वचून भाजपा विरुद्ध निवडणूक लडयतले. वास्को तांकां कित्याक कॉन्टेस्ट करपाक जाय? परत पळयला आमी एकूच मनीस जो तांकां दुस्मानसो दिसता, राजकीय दुस्मान दिसता, तो म्हणजे कालूस आल्मेदा. कालूस आल्मेदा अगेन्स्ट ते कित्याक? ह्यो सगळ्यो गजाली जाणा जावन घेवपा खातीर आमी मेळटले दाजी साळकरांका. तशी तुम्ही जाणा हब एनकावंटर ही कार्यावळ आमी www.goanewshub.com ह्या वेबसायटी वरवीं तुमच्या मुखार हाडटा. आमचे चॅनल पार्टनर्स आसा RDX आनी प्रोडक्शन पार्टनर्स goabyLane.com. तर मेळुया दाजी साळकर. देव बरें करूं तुमी वेळ दिलो म्हणून. पयलीं म्हणजे आमी पळयलें तुमचें जें एंटायर पॉलिटिकल करियर आसा आनी स्पेशली वास्कोचें राजकारण पळयलां. दाजी साळकर रिमेन्स टू बी अ BJP पॉलिटिशियन फॉर टिकेट. म्हणजे टिकेट आसा जाल्यार BJP, टिकेट ना जाल्यार BJP ना. ना हें म्हणप मातशें चुकीचें आसतलें, कित्याक बेजिकली हांव BJPचोच एक कार्यकर्तो, तातूंत भितर डावट ना. एकूण 1999 पासून आमी काम करीत आयिल्ले आसा आनी इवन इन 2012 आमकां याद जाता की हांवें टिकेटी खातीर क्लेम केल्लो आनी तेन्ना कांय कारणां खातीर म्हाका टिकेट मेळूंक शकली ना, जाच्या पार्टी लिडरांनी म्हाका सूचना दिल्ली आनी आमी एक पार्टीचे कार्यकर्ते आशिल्ल्या कारणान आमी तांचो मान राखून आमी ह्या सद्याच्या आमदाराक आमी काम केल्लें. ह्या दुसऱ्याय इलेक्शनाक जेन्ना आमकां तांणी सांगलें की असो असो प्रॉब्लेम्स आसा म्हणून, तेन्ना वी डीड नॉट रेबेल अगेन्स्ट द BJP, वेरएज वी हॅव स्टूड इंडिपेंडंट. आनी अमाउंट्स टू रिबेल न्ही ना, रेबेल जाल्यार हांव दुसऱ्या पार्टीक खंयच्या जॉयन जावना. सो आय हॅव स्टूड माय ग्रावंड. म्हणजे इंडिपेंडंट वायजूच आमी बेज आशिल्ली कारणान आनी इंडिपेंडंट आमी बेज तशी करूनच आमी फुडें गेल्ले. म्हणजे खंय फाटीं फुडें सपोज गरज पडली जाल्यार वी वर ऑलवेज देर. बिकॉज मातशे 19-20 जाल्ले जाल्यार तुमी BJP वाल्याक उडोवपा आशिल्ले म्हणूंक शकता, पूण मागीर दोनूय सायडीन BJP वॉज इन अ विन विन सिट्युएशन. यू वूड हॅव सपोर्टेड BJP इंडिपेंडंट. पळोवपाक गेले जाल्यार आज डेव्हलपमेंट खंय करता थंय आमकां वचपाची गरज पडटा. आनी तुमी वास्कोचें राजकारण पळयलें जाल्यार वास्कोची आज दुर्दशा पयली जाल्यार आज डेव्हलपमेंट शूड बी द मेन प्लॅन. तो कोणूय आसूं, खंयचोय पॉलिटिकल पार्टी आसूं, आज ओन्ली डेव्हलपमेंट ऑफ वास्को शूड बी द प्रायम कन्सर्न अशें आमकां म्हणजे BJPन वास्कोचो डेव्हलपमेंट करूं ना. BJPन करूना म्हणचे पेक्षा ह्या इनएफिशियंट आमदारान करूना अशें म्हाका दिसता. कित्याक आज आमी पळयता की गोंयभरात सगळ्या कडेन डेव्हलपमेंट जाता. पेडण्याच्या पोतान, काणकोणा पोतान वता थंय आज डेव्हलपमेंट जाता. पयस कित्याक वचचें की आमच्याच सायडींतल्या कॉन्स्टिट्युएन्सी मुरगांव आसा, मिलिंद सर आसा, थंय हेवटेन दाबोलीम आसा, मॉविन सर आसा. हे दोगूय जाण आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन इतलो डेव्हलपमेंट हाडला की आनी वास्कोच कित्याक येना. सो दीस डज नॉट से दॅट BJPन कांय करूना. हो इनएफिशियंट आमदार असो आशिल्लो म्हणून म्हाका दिसता. आमदार BJPचो म्हणून BJPचो आमदार, पूण आपुणूच इनएफिशियंट आसलो सपोज, आपल्याकूच विजन नासली सपोज, जाल्यार आपूण तो डेव्हलपमेंट कसो करप तें ताकाच कळना अशें म्हाका दिसता. हेच सर्वड अंडर मनोहर पर्रीकर आनी प्रमोद सावंत. ह्या CMांनी बी वास्कोचेर लक्ष दिवना अशें दिसता. ना, CM आनी दोनूय CM जे आसा, मनोहर भाई आसूं नाल्यार प्रमोद सावंत आसूं, हांव जेन्ना कार्यकर्ता आशिल्लो तेन्ना जेन्ना आमी काल्लूसाक आमी सपोर्ट केल्लो तेन्ना पासून मनोहर भाईचें हेंच ओपिनियन आशिल्लें की वास्कोसून तुमी प्रपोजल्स कित्याक धाडना, तुमचो आमदार न्हिदला काय कितें. आनी सेम ओपिनियन दिसता म्हाका प्रेझेंट CMाचें आसतलें. सपोज आमी फॉलोअप करना, CM आज प्रमोद सावंत आसलो, तो तुका प्रोजेक्ट्साक फायनान्स दिवंक शकता, पूण तो फॉलोअप करप हें आपलें कर्तव्य आसता. आनी सपोज हांवूच म्हज्या ड्युटीन हांव खंय तरी फॉल्टर जाता, हांवूच खंय तरी लोकल म्युनिसिपल लेवल पॉलिटिक्सान इंटरफियर जाता आनी लार्जर पिक्चर वास्कोचें पळयत ना, मागीर अशीच दुर्दशा जावपाची. कालूच फेलियर म्हणटा. डेफिनेटली कालूस इज अ फेल्युअर. कित्याक बाकीचे BJP फेल्युअर जाले अशें आमी म्हणूंकच शकना. कित्याक गोंयभराच विकास जाला आनी गोंयभर विकास जायत आसा आनी वास्कोच कित्याक जायना ह्याच खातीर आमकां म्हणजे रागूय येता, एक फ्रस्ट्रेशन येता आनी त्या खातीरूच ह्या आमदारा विरुद्ध आमी एक लढो येता. सो आनी एक विशय आसा की हीज हेल्थ वॉज ऑल्सो वन पॅरामिटर. सडनली ही फेल येयला आनी ताका लागून तांकां भायर सरपाक मेळूना. सो सिंपथेटीक आसचें पडटलें. यू कॅनॉट कॉल हिम इनएफिशियंट बिकॉज ऑफ दॅट. ना, ताजें दुयेंस जालें हाज्या खातीर आमकां सिंपथी आसा, अशें कोणाक जावचें न्ही हें सगळ्यांक आमकां दिसता. पुणून 8 वर्सां तो बरो नाशिल्लो अशें जावना.
हे 2 वर्सांक तो बरो नाशिल्लो. ह्या 8 वर्सांनी ताणें कितें केलें? वेन मनोहर पर्रीकर वॉज द CM, वेन प्रमोद सावंत वॉज द CM, म्हणजे पार्सेकर वॉज द CM, तेन्ना खंय एफिशियन्सी गेल्ली? कांयच ना. म्हणजे इवन आमी पळयलें जाल्यार एसेंब्लीन ते वताले आनी एक शब्द काडनासतना पडते येताले. सो आमकांय प्रश्न पडटालो की आमदार एसेंब्लीन वता कित्याक? आमकांय खबर आसा की एक भुरगो जेन्ना रडटा तेन्नाच आवय ताका दूद दिता. तूं सपोज रडना, तुका कोण तुज्या मदतीक येवपाची हें करपाना. सो एक एसेंब्ली असो फोरम आसता वेर वास्कोचे प्रॉब्लेम्स तुवें थंय मांडपाक जाय. वास्कोचे खुबशे अशे प्रॉब्लेम्स आसा, पूण एकाय प्रॉब्लेमाचेर जेन्ना आमदार थंय मांडना जाल्यार आमदाराच्या भुमिकेचेरूच एक डावट येता की खरेंच ताका करपाक जाय की ना. सो इज दॅट अ रिजन की तुमकां आतां आपल्याक भाजपा टिकेट दिवची आनी आपूण कॉन्टेस्ट करतलो म्हणटा तुमी? आनी आयचें सगळें वातावरण पळयलें जाल्यार डेव्हलपमेंट आनी एफिशियन्सी हाजेरूच आनी परफॉर्मन्स हाजेरूच आज भाजपा टिकेट दितले अशें म्हणटात. आनी तशें आसलें जाल्यार गेलीं 5 वर्सां आमी सतत हरून पसून दुसऱ्या दिसा पसून आमी आमचें ऑफिस चालू दवरलां. खंयचेय प्रॉब्लेम्स आसूं, लाडली लक्ष्मी आसूं, कितेंय आसूं, आमी सगळे वास्कोचे जी जनता आसा तांकां खंय तरी पावपाचो नाजाल्यार तांचे प्रॉब्लेम सॉल्व करपाचो आमी प्रयत्न चालूच दवरला. आनी तें पयलें जालें आनी हें करता करता आमी आमच्या वॉर्डान ज्या भागाक हांव रिप्रेझेंट करतालो थंय भरपूर म्हणजे ह्या हातून डेव्हलपमेंट आमी हाडला हातून. सो दॅट मेक्स यू कंटेंडर, म्हणजे तुमकां दिसता आपल्याक टिकेट मेळची भाजप? डेफिनेटली मेळूंकूच जाय. सपोज परफॉर्मन्सूय पयलें आमकां मेळपा जाय आनी खंयची एफिशियन्सी पसून पयलें मेळपा जाय आनी प्रामाणीकपणान जें आमी दाखयल्या अजून पर्यंत ताजेर म्हाका दिसता आनी वास्कोकारांचो जो आमचेर आज विश्वास आसा हें सगळें पयलें जाल्यार आज भाजपान खंय तरी विचार करपाक जाय. आनी म्हाका खात्री आसा की खंय तरी भाजपा ह्या टायमाक आमकां टिकेट दितले. तर तुमचें म्हणणें कितें की दाजी साळकाराक टिकेट दी काय कालुसाक टिकेट दिवं नाका? दाजी साळकाराक टिकेट न्ही, आज खरें डेव्हलपमेंटाक तुमी टिकेट दिया अशें जाल्यार हांव म्हणपी. आनी कोणी कोता येना, पूण दाजी साळकारूच जाय डेव्हलपमेंट. आनी कोण तसो फुडेंय सरुना अजून पर्यंत. आमी आज काम करीत आयिल्ले आसा. आमी तुमी आमचें खंयचेंय हें पळयलें जाल्यार आमी केन्नाच सरकारा विरुद्ध नाजाल्यार भाजपा विरुद्ध आमी केन्नाच टिका करूना. आनी टिका करपाचो प्रश्नूच येना. जेन्ना आज गोंयभर सगळ्याक डेव्हलपमेंट जाता तेन्ना वास्कोच कित्याक जायना हें साहजीक जाता की आमचो आमदार इनएफिशियंट आसा. आनी त्या खातीरूच खंय तरी ताका आज देंवन खंय तरी वास्कोची सपोज आज जी दुर्दशा जाल्या ती सपोज सुदारतलो जाल्यार कोण तरी ते काम करपीच येवपाक जाय. आनी म्हाका एक पॅशन आसा वास्को खातीर कितें तरी करपाची जी आज वास्कोकारांक पयल्या. सो म्हाका दिसता की भाजपान ह्या टायमाक म्हाजो विचार करचो आनी म्हाका खात्री आसा की भाजपा ह्या टायमाक आमकां टिकेट दितली म्हणून. इंडिकेशन आयल्या तशी की आपल्या टिकेट मेळटली म्हणून? आसा चालू आसा, उलोवणी चालू आसा. पळोवया कशें कितें जाता. ओके, 2022 समज भाजपा दिना जाल्यार परत इंडिपेंडंट काय आनी खंयचो पक्ष? ना, भाजपा दिना हो हायपोथेटिकल प्रश्न तो आमी केन्ना पळोवया. पूण खंय तरी आज ह्या इनएफिशियंट आमदाराक देंवोवपाची गरज आसा आनी ताज्या खातीर वास्कोकारांचो जो विश्वास आसा तो हांव कांय सकयल उडोवंक शकना. आनी ताका इनएफिशियंट आमदाराक ताजें घर दाखोवपा नाजाल्यार ताका जागो दाखोवपाक आमी जाता तितले फूल प्रयत्न करतले. आनी म्हाका खात्री आसा की ह्या टायमाक वास्कोची आजची जी जनतेचो सपोज एक फीडबॅक घेतलो जाल्यार तांणी निर्णय घेतलेलो आसा की हो घरा वचपाक जाय ओन्ली बेस्ड ऑन परफॉर्मन्स. दाजी ताका घरा धाडटलो अशें तुमी म्हणूंक शकता. आतां कोण सिटार बसतात आनी अशें पूण वास्कोची जनता ताका घरा धाडटली हें आमी फुडल्या काळान पळयतले. सो पूण परत त्याच प्रश्नाचेर येता, भाजपा जर टिकेट दिना जाल्यार बाकीचे पक्ष आसा, NCP आसा, काँग्रेस आसा, आम आदमी पार्टी आसा, ऑर मे बी गोवा फॉरवर्ड आसा, कोणाचेरूय उबो रावतलो काय इंडिपेंडंट उबो रावतलो? सगळ्यान म्हणल्यार हांव परतोय रिपीट करता की म्हाका पूर्ण खात्री आसा की ह्या टायम म्हाका भाजपा टिकेट दितली म्हणून. ना दिली 1% दर्या ना दिली जाल्यार फुडलो आमचे कार्यकर्त्याची एक म्हजी एक फळी आसा आनी ज्या कार्यकर्त्यांचेर म्हाका विश्वास आसा जसो तांणी म्हजेर दाखयला तांचे कडेन एक विचार विनिमय करून आमी एक डिसिजन घेतले आनी कशेंय करून वास्कोकारा खातीर ह्या आमदारा कडल्यान सुटका दिवपा जाय. दाजी कॉन्टेस्ट करतलोच 100%. ताजे बद्दल 2022 दाजी कॉन्टेस्ट करतलो, दुबावूच ना. हे फावटी आमी पळयलें की भाजपाच्या अगेन्स्ट तुमी म्युनिसिपल इलेक्शन कॉन्टेस्ट केलें. सो तुमी आपूण स्वताक भाजपा कशें म्हणटा? तुमी कालुसाच्या पॅनलाक सपोर्ट करपा जाय आशिल्ली, तुमचे मिसेस कालुसाच्या पॅनलान आसपा जाय आशिल्ली, तुमी अगेन्स्ट हाडले वेल्यान आनी जिखूनय हाडले आनी भाजपा वाल्याकूय उरयलो. ना, ह्या कौन्सिल इलेक्शनान पयलींच भारतीय जनता पार्टीन नाल्यार सगळ्या पार्टींनी डिक्लेअर केल्ली की ह्या प्लॅटफॉर्माचेर म्हणजे पार्टी लायन्साचेर हे इलेक्शन आमी फायट करपाना म्हणून. सो पार्टीचो भितर आसपाचो प्रश्न येना. आमच्या आमदारान पार्टीचो उपयोग केलो ही दुसरी गजाल. म्हणजे इनएफिशियंट आशिल्ल्या कारणान ताका खबर आसा की वास्कोची जनता आपल्याक कौल दिवपाना
म्हणून ताणें सीएमाक परतो परतो हाडप नाजाल्यार सगळे पदाधिकारी कडल्यान कोणाक कोणाक फोन करप सगळी पावर यूज करप बीजेपीची मिशनरी आसा ती फूल यूज करप हें ताणें केलें पूण पार्टीन पयलींच सांगिल्लें की दीस इलेक्शन्स वील नॉट बी फॉट ऑन पार्टी लायन्स म्हणून नाजाल्यार आमी पळयता की मुरगांव आनी दाबोले हे 2 भाग आसा थंय सीएम वचूना तांकां गरज पडूना मिलिंदाकूय सराकूय गरज पडना मोविन सराकूय गरज पडना हाका एकट्याकूच गरज पडली बिकॉज हाका आपल्या हाजेर विश्वास नाशिल्लो सो खंय तरी तांचो आदार घेवन एक बॅकडोर एंट्री घेतिल्ली अशी ताणें केल्या सो तुमकां दिसना आपूण भाजपा अगेन्स्ट लढलो म्हणून आपूण कालुसा अगेन्स्ट हांव लढलो अजून तुमकां परताय रिपीट करता माय फायट इज अगेन्स्ट काल्लूस माय फायट इज नॉट अगेन्स्ट द बीजेपी वी वॉन्ट टू म्हणजे एक काल्लुसा कडेन मुक्तता म्हणना एक आमी 15 ऑगस्टाक इंडिपेंडन्स डे म्हणटा पळय तसो इंडिपेंडन्स डे ह्या आमदारा कडल्यान आमकां सगळ्यांक मेळपाक जाय आनी ही सगळी वास्कोकारांची म्हजी एकट्याची न्ही सगळ्या वास्कोकारांचीच इच्छा आसा आमचे एक ल्हानपणांत म्हणणें आशिल्लें दोगांचें भांडण तिसऱ्याचा लाभ म्हणून तर तुमच्या झगड्यान तिसरोच कोणूय वचो ना न्ही ना अशें दिसना म्हाका कित्याक लास्ट टायम पासून तुमी आमचो वोट शेअर पळयलो सपोज आमी सेकंड आयले आमी अवघ्या 1000 मताच्या डिफरन्सान आमी पडले सो बाकीचे पक्ष खूब पयस आसा आनी आमचे भितरूच खंय तरी हें आशिल्ली हाजो अर्थ असो की फाल्यां जर भाजपाची तिकेट मेळना जाल्यार यू वील हॅव युनायटेड ऑपोजिशन अगेन्स्ट कालूस ती फाल्यां कितें करतलो ताचेर आमी फाल्यां विचार करया पूण खंयच्याय परिस्थितीन आमी लडून वास्कोकारांक हाजे कडल्यान सुटका दितले कालुसा कडल्यान सुटका काल्लुसा कडल्यान सुटका दितले पण आसा लोक युनायटेड जावपा तुमचे वटेन कालुसा अगेन्स्ट आसा खुबशे आसा फूल वास्कोकारूच आसा हांव युनायटेड ऑपोजिशन म्हणजे फूल वास्कोकारूच युनायटेड जातले अशें म्हाका दिसता कित्याक वास्कोकारान दुर्दशा पळयल्या वास्कोकारान पळयला की म्हणजे एक गोश्ट पसून जेन्ना तुमच्या घरान जायना तेन्ना दूख लागता तुका 5 वर्सां दिली 10 वर्सां दिली 10 वर्सां दिवन पसून जेन्ना खंयचीच गोश्ट वास्को जायना तेन्ना खंयचोय मनीस वास्कोकारूच न्ही खंयचो आज वास्को भायले लोक सांगता वास्कोची तुमची कितें दुर्दशा जाल्या काय म्हणून सेट अजेंडा जर करपाचो आसत जाल्यार कालुसान कितें करूं ना अशें दिसता तुमकां खंयच्या गजालींचेर तो फेल जालो असो दिसता तुमकां खंयच्यो गजाली ताणें केल्या तुमी म्हाका दाखोवच्यो म्हणजे वास्को म्हाका दिसता एक शिमिटाची वॉल पसून काडूना गिलोय पावडर वाटलो म्हणून आमदार जायना आमदाराचें काम गिलोय पावडर वाटप न्ही आमदाराचें काम खंय तरी वास्कोचे जनतेक कितें वातावरण अशें निर्माण करपा जाय की वास्कोची जनता सुखी आसपा जाय ताज्या खातीर एक बरो बस स्टँड म्हणजे कदंबाचो चेअरमॅन आसून पसून इतलीं वर्सां एक वास्कोचो बस स्टँड जायना आनी आज तुमी ताची दुर्दशा पळयल्या म्हणजे वास्कोकार विटल्या म्हणटा तशें आमी फक्त आयकतात पेपरार आयकता इलेक्शनां आयले की डण डण जाता आतांय फुडें इलेक्शनां जातले तुमी मुद्दाम आयकतले थंयचो डम डम जाता तो आवाज डमडम कसलो आवाज जाता तो पायलींग कितें चालू आसा अशें ते म्हणटा काय भितरल्यान कोण कितें हातोडी मारता आमकां खबर ना पूण ते इलेक्शना कडेन आवाज येता आनी तो एक भाग जालो दुसरें म्हणल्यार आमची आज वास्कोची भुरगीं खुबशीं पणजे मडगांव कॉलेजींनी वतात कदंबाचो हो चेअरमॅन आसा हाणें पळोवपा जाय आसली आपल्या कॉन्स्टिट्युन्सींतल्या लोकांक कसो त्रास जावचो न्ही ताजी कर्तव्य आशिल्लें ताजी ड्युटी आशिल्ली पूण खंयच तांचे पसून चिंतनासतना आज ती भुरगीं बावडी एक तर लायनीक रावता तांकां कॉलेजींनी वचपाचें आसता एक एकदां बसी येना तांचे ते हाल जातात ती भितर बांगडे कशे भरून एक एकदां वता म्हणजे कदंबा चेअरमॅन आसून पसून तुजी कॉन्स्टिट्युन्सी बाकीच्या कॉन्स्टिट्युन्सीक तुवें दिवकूच जाय पूण तुज्या कॉन्स्टिट्युन्सीक खंय तरी तुवें आनी इल्ले बेनिफीट दिले सपोज कांय खराब जायना भितर सो थंय पसून तो फेल मागीर फायर स्टेशन ना आज वास्को सिटी ही तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार पोर्ट टावन म्हणटा आसतना आमची नाफ्ताची टाकी आसा थंय बाकीचे हॅजार्डस कॅमिकल स्टोर केल्ले आसा अशें खुबशें आसतना रेल्वे लायन आसा हें आसतना खंय तरी फायर स्टेशन तुवें मोडटा बरी गोश्ट आसा पूण ती मोडटा जाल्यार ती बेगीन बांदप हें तुजी प्रायोरिटी आसपाक जाय आसली तुजें विजन आसपाक जाय आशिल्लें तांकां तुवें ते एक कुरकुटाच्या रुमान बसून तांचे आतां ते एफिशियंट आसा हें आमचे वास्कोकारांचें बरेंपण कितें तें बरें आसा म्हणून नाजाल्यार यू कॅनॉट वर्क फ्रॉम दॅट म्हणजे त्या एनवायरमेंटान तूं वर्क पसून करूंक शकना मागीर तूं फीश मार्केट धरा फीश मार्केट 10 वर्सां जालीं आतां आमी आयकत आसा आज करतले फाल्यां करतले आनी सगळ्यान शॉकिंग गोश्ट म्हणटा ती ह्या आमदाराची 9 वर्सांनी तो आमच्या कॉन्सिला कडेन येवन सांगता की आपणें ह्या प्रोजेक्टा खातीर पयशेच करून दवरूं नाशिल्ले अलॉट करून दवरूं नाशिल्ले तेन्ना तुमचो डेव्हलपमेंटाचो फंड आसा तो आमकां दिवचो म्हणून आमी एक टायम चिंतले हो आमचो पयसो आमी आमच्या वॉर्डांनी वापरपाय म्हणून पूण वास्कोचो ओवरऑल आमी विचार करून आमकांय दिसलें की वास्कोक खंय तरी बरें मार्केट मेळपा जाय आनी त्या खातीर 20 ते 23 कोटी रुपया आमी रेजोल्युशन घेवन सुडाक आमी ट्रान्सफर केले आनी आज तुमी पळयता की ते फीश मार्केट पळय जें जाता तो आज म्युन्सिपालिटी करता आज म्युन्सिपल बिल्डींग रेनोवेशन जाता ते म्युन्सिपालिटी करता बायणा पावर हावस जें जातलें ताका म्युन्सिपालिटीचो फंड गेला आसा
म्हणजे इतले सपोज सगळे म्युन्सिपाल्टीनूच करपाचें आसा जाल्यार तूं कित्याक जाय आमकां. सो पोर्ट टाउनाचे आमी उलयता आसतना तुमी फक्त कालुसाचेच काडटा पूण युजली पोर्ट टाउन्साचे बद्दल हें आसताच घाण आसप खंय तरी कोल पडलेलो आसा कारण थंय कोल हँडलिंग जाता तुमचे टाकयो आसता वेदर यू लायक इट ऑर नॉट त्यो टाकयो आसता ह्यो आसताच हाजेर तुमी केन्नाच उलोवना. ना म्हाका दिसता हें खंय तरी चुकीचें हें आसा. म्हाका दिसता पोर्ट टाउन्स आर द मोस्ट डेवलप्ड इन ऑल कंट्रीज. पोर्ट टाउन खंय आसा खंयच्याय स्टेटीन तुमी पळयलें जाल्यार इट इज वेल डेवलप आनी आमकां बेनिफीट आसा वास्को इज अ प्लॅन्ड सिटी. सो ताजेर फक्त आमकां इम्प्रुवमेंट करपाक जाय आशिल्लो. पूण आज तुमी पळयला जाल्यार वास्कोचो आज एक गुदांव जायना ताजो गुदांव असो जावन पडला. खंय गार्बेज खंयचे प्रोजेक्ट ना खंयचे गार्डनाची अवस्था ना खंयचेच सायडीन एक अशें खंय तरी अशें दिसना की बाबा हें बरें केलां म्हणून. आज तुमी वास्को आयल्यार ताजेरय कालुसाचीच मिस्टेक जाली डेफिनेटली गव्हर्मेंटाची मिस्टेक Definitely. थंय कोल नाका लोकांक कोल ट्रान्सपोर्टेशन नाका. ना कोल ट्रान्सपोर्टेशन नाका तो एक वेगळो भाग आसा पूण आज हांव एका वॉर्डाचो कावन्सिलर आसा. सो ताजी जबाबदारी हांवेंच घेवपाक जाय. तें बरें जाल्यार हांवें घेवपाक जाय वायटूय जाल्यार हांवेंच जबाबदारी घेवपाक जाय. तशेंच आमदार आसता की कितेंय बरें वायट जें वास्को घडटा तें ताणेंच घेवपाक जाय. आमकां इतलेंच वायट दिसता की 2012 ते आतां पर्यंत एब्सोल्यूट पावरान आसून आनी सगळ्या कडेन डेवलपमेंट जाता आसतना आमच्याच वास्को डेवलपमेंट जावना. आनी वाळपय नाल्यार तुमी खंयचोय दुसरो एक मागासिल्लो भाग अशें आमी म्हणटाले तांकां भाग पळयलो सांग्यार पळया तुमी नाल्यार कुडचडा पळया आज थंय पसून डेवलपमेंट जाला आनी वास्को एकूच असो भाग उरला जो एकदम पिछडा म्हणना तशें फाटीं गेले आमी एक 25 वर्सां आमी आनी फाटीं गेल्या. कालुसान 25 वर्सां फाटीं व्हेले डेफिनेटली साहजीक आसा. ओके दुसरी गजाल म्हणजे दाजी साळकर इज द ब्लू आयड बॉय ऑफ BJP म्हणजे भारतीय जनता पक्षाचो ब्लू आयड बॉय. फाल्यां सकाळीं समज PDA दिली ताका काडून जाल्यार यू मायट नॉट इवन कॉन्टेस्ट. ना हें एकदम चुकीचें आसा. 2012 पासून जेन्ना आमी फर्स्ट क्लेम केल्लो तेन्ना आमी कसलेंच कंडिशन दवरनासतना जेन्ना पक्षान सांगलें आमी तेन्नाच एक निर्णय घेवन आमी सगळे ज्या पक्षान कॅन्डिडेट दिलो ताज्या फाटल्यान आमी उबे रावले. आनी तेन्ना म्हाका पक्षान सांगिल्लें खरें 2017 तुजो विचार जातलो म्हूण. पूण 2017य आमी एज अ लॉयल सोल्जर मातसो हांव तांचे कडेन गेलो आनी तांचे कडेन रिक्वेस्ट केली की ह्या टायमाक तरी ताजी इनएफिशियन्सी पळोवन आमकां तिकेट दिवची म्हणून. तेन्नाय तांची कंपल्शन आसता आमकां दिसता तिकेट मेळची पूण एक एकदां पक्षाची कंपल्शन आसा तेन्ना दिवना. आनी तेन्नाय बी म्हाका ह्योच सेम ऑफर्स आशिल्ल्यो PDA आशिल्ली पयशांची ऑफर आशिल्ली पक्षा कडल्यान न्ही म्हणजे दुसऱ्या सुत्रा कडल्यान पूण आमी ती केन्नाच ऑफर करूं ना. कित्याक PDA ऑफर पक्षा कडल्यान आशिल्ली PDA ऑफर पक्षा पयशांची ऑफर दुसऱ्या कडल्यान दुसऱ्या कडल्यान आशिल्ली. नाही मातशें सेग्रिगेट करा. म्हणून सांगलें PDA पक्षा कडल्यान आशिल्ली. म्हणून आमी तेन्नाय बी आमी म्हणना आमी आमचो एकूच एम आसा आमचो एकूच गोल आनी आमचें एकूच मिशन आसा की वास्को शूड डेवलप. म्हाका पर्सनल कितें मेळटलें आनी हांव सुशेगाद जातलो हें म्हाका हांवें चिंतिल्लें जाल्यार हांव 2017 नाल्यार ताच्या पयलीं पसून हांव सुखी आसपाक जाय आशिल्लो. पूण आमकां खंय तरी वास्कोची एक तळमळ आसा वास्को कितें जावचें म्हूण. कित्याक आमची बायल भुरगीं सगळीं वास्को आसा आमची फॅमिली वास्को आसा आमचे फ्रेंड्स वास्को आसा आनी आमचे वास्कोकार सगळे आसतना आमकां खंय तरी दिसता की आवर ओन्ली एम इज वास्कोकाराचें डेवलपमेंट आनी वास्कोकाराक कशें आनंदी दवरप वास्कोकारांक कशें सुखान दवरप हो आमचो एक कसलेच आमिशांक बळी पडचे ना कसलेच ना. इमोशनल बी लास्टाक जावन हांव भाजपाचो ना कार्यकर्तो इमोशनल नाशिल्लो म्हूण लास्ट टायम हांव इंडिपेंडंट रावलो न्ही. एक स्टेप फाटीं घेवन हांव लढलो इलेक्शन. कित्याक तसो वास्कोकाराचो डिमांड आशिल्लो आमचो कार्यकर्त्यांचो डिमांड आशिल्लो आनी आमचे कार्यकर्ते म्हाका सदांच याद जाता भाजपान एक म्हण आसा की देव दुर्लभ कार्यकर्ते भाजपा कडेन आसा म्हणून. आज तेच कार्यकर्ते आमचे कडेन आसा. म्हजो एकूय कार्यकर्तो केन्ना म्हजे कडेन आपल्याक हें जाय आपल्याक तें जाय फाल्यां नोकरी जाय असो कोण म्हणना. फक्त एकूच आमी सगळे एकठांय जाल्या की वास्कोकारांक बरें सुशासन दिवप वास्कोकारांक बरें एक एडमिनिस्ट्रेशन दिवप वास्कोकारांक बरें दिसता तितलेय गोश्टी करप. बरो बस स्टँड बरो फीश मार्केट बरें म्युन्सिपाल्टी बरें पावर हावस बरो लेक आनी 2-3 गोश्टी आमी ज्यो करपाक सोदता. म्हणजे आज आमचें वास्को एक तानिया हॉटेल म्हणून आसा ताजे फुडें एक शेत आसा. ते शेताची तुमी अवस्था पयली सपोज ते गोवा शिपयार्डा कडल्यान माती हाडल्या आनी ती थंय उडयल्या ते तशें ते थंय हें केलां. सो थंय एक बरो जॉगिंग ट्रॅक नाल्यार सायकलींग ट्रॅक म्हणजे लोकांक उपयोग पडटा समाजान ज्यो उपयोगी गोश्टी आसा आनी त्यो इजिली मेळपाक जाय अशें आमकां दिसता. आनी ताजेरूच आमी भर दितात की आतां सपोज वास्कोकारान आमकां निवडून दिलें जाल्यार फुडले 5 वर्सांक हातूंतले जितले आमी उलयतात तितलेय प्रोजेक्ट कंप्लीट करून तांच्या हातान दिवप आनी मागीर फुडले पावटी वता सो आमी जर धरले की 2022 तुमी आमदार जाले 2027 जर आमी बसले इंटरव्यू ले विशय आसचे ना
हे विशय आसचे ना ते एक भाग जालो, हाच्या फुडलें आनीय बरें जातलें, जाच्या खातीर आमी धडपड करतले. पण खंयच्याय कामा खातीर एक पॉलिटिकल वील जाय पडटा. आज आमी पळयतात की आमचो आमदार 10 वर्सां एब्सोल्यूट पावरान आसा, की ताका अशें ना की आपूण ऑपोजिशनान आशिल्लो नाल्यार फंड्स नाशिल्ले, अशें नाशिल्लें. सगळ्या कडेन डेव्हलपमेंट जातालो. सो आमदाराची जबाबदारी आशिल्ली की प्रपोजल काडून ते तांचो फॉलोअप करून खंयचोय हाडपाक जाय. सरकार जालो खंयचोय सरकार आतां भाजपा सरकार जावं ना आनी तुमी भाजपा आमदार असले जाल्यार सुद्दां डेफिनेटली, कित्याक आज आमी पळयता भाजपा सरकार आसून पसून ऑपोजिशन कॉन्स्टिट्युएन्सीन इतली कामां जातात, म्हणजे प्रत्येक गोश्टी कडेन भाजपाचो लक्ष आसा. आनी गोंय डेव्हलप गोंय आज प्रमोद सावंत सरकाराच्या अंडर जाता ते म्हाका खरेंच उल्लेखनीय दिसता की ऑपोजिशन आनी रुलींग पूण हे जावपा खातीर भाजप सरकारूच जाय अशें आसा अशें म्हाका दिसता. कित्याक अजून पर्यंत आमी पळयलां, हांव पयलींचो भाजपा कार्यकर्तो म्हूण म्हणना, भाजपा कार्यकर्त्याचे एकूच पयलीं पसून एम आसा की नेशन फर्स्ट. आनी प्रत्येक आमी सरकारूय पळयलां, मनोहर भाई आसतना पळयलां, प्रमोद सावंतूय आसतना पळयलां, एवरीथींग इज डेव्हलपमेंट ओरिएंटेड. सगळ्यो पॉलिसीज पळय आसा त्यो डेव्हलपमेंट फुडें कसो व्हरप, ताची दुर्गती कशें करप हाजें हांवें अजून पर्यंत पळोवना. ताचे भितर झगडी, एक पक्षाची एक डिसिप्लीन आसा, त्या डिसिप्लिनान रावन आज खंय तरी सगळें गोंय फुडें व्हरपाचो जो कार्यक्रम आज आमचो ऑनरेबल CM करता, म्हाका दिसता खरेंच उल्लेखनीय आसा. आनी त्या खातीरूच आमकां दिसता की भाजपा इज ऑलवेज डेव्हलपमेंट ओरिएंटेड. पूण भाजपा टिकेट मेळना जाल्यार यो कॉन्टेस्टिंग आमी समअप करच्या पयलीं डेफिनेटली कॉन्टेस्टिंग डेफिनेटली इवन अगेन्स्ट बीजेपी our contesting is only because we want to liberate or आमच्या वास्कोकारांक त्या आमदारा कडल्यान सुटका दिवप, आमदारा कडल्यान सुटका दिवप. ओके, देव बरें करूं. वास्कोकारांक आमदारा कडल्यान सुटका दिवपा खातीर दाजी साळकर म्हणटा आपूण निवडणूक लडयतले. तांकां विश्वास आसा की भारतीय जनता पक्ष आपल्याक तिकेट दितले आनी जर तिकेट दिवना जाल्यार सुद्दां ते म्हणटा आपलो विचार बदलचो ना, वास्को खातीर निवडणूक लडयतले. डेव्हलपमेंटा विशयी ही गिव्स फूल क्रेडीट टू BJP. पूण म्हणटा की आमदारान वास्कोचे प्रोजेक्टूच घालून आनी ताका लागून डेव्हलपमेंटूच जाल्लो ना. तुम्ही पळयतात हब एनकावंटर. ही कार्यावळ आमी www.goanewshub.com ह्या वेबसायटी वरवीं तुमच्या मुखार हाडटा. चॅनल पार्टनर्स आसा RDX आनी प्रोडक्शन पार्टनर्स goabyline.com.